Welcome back to In Goa News. Ponda police have swiftly traced and arrested the accused in the assault on an advocate, drawing appreciation from the legal fraternity. Reacting to the incident, Advocate Vinayak Parab urged the government to implement an Advocate Protection Act, stressing the urgent need to ensure the safety and security of lawyers. कितें जालें आमचो एक कलीग फ्रेंड एडवोकेट पुष्पराज नावेलकर जेचे ऑफिस बिचोले आसा आनी बिचोले प्रॅक्टीस करता तो मडगांव आपल्या मॅटरीक एका अपियर जावपाक केसीक फोंड्यासून असो मडगांव वतालो पालयेसून असो फोंड्या काडून उसगांवसून मॅटरीक मडगांव वताना वाटेक बोरये पावल्ले कारण नासतना सिग्नला कडेन थंय तेणें लेफ्टान गाडी घेतली म्हणून कोण तरी एक भुरगो सिग्नल तोडून आयलो आनी ताका तूं सिग्नल पडलेले आसतना लेफ्टान गाडी कित्याक घेतली काय म्हणून झगडलो आनी एसॉल्ट करून ताका बरोच मारला म्हणून तेणें कंप्लेन फायल केल्या पुष्पराजाच्या कंप्लेना प्रमाणे तो सांगता ताका तेणें बुरश्यो गायी मारल्यो त्यो गायो सगळ्यो कंप्लेनान घातलेल्यो आसा आनी ताका खोटांनी मारलो आनी मुठी मारल्यो तेचेर खोटांनी मारलो आनी एक गुणो उखल्लो खंय तेचेर मारपाक तेन्ना तो कोण तरी लोक एकठांय जाल्ले सायडीक तेतूंतलो एकलो आयलो आनी ताका वाचयलो नाल्यार तो गुणो तेचेर घालतलो आसलो अशें तेणें कंप्लेन फायल केला पुष्पराजान पोंडा पुलीस स्टेशनार. कोण एक्यूज तो आमकां खबर नासलो, आमकां तेची आयडेंटिटी खबर नासली आनी आमी ताका एका पुष्पराजाक तेची फूल डिटेल नांव हें तें आनी नंबर प्लेटूय काडूंक मेळूंक ना कित्याक तेची नंबर प्लेट फाटल्यान मोटरसायकलीक नासली, फक्त तो पल्सर मोटरसायकल म्हणून जाणा आसलो ती आनी फुडल्यान नंबर प्लेट आसली ती डिस्टॉर्टेड आसली, फक्त नंबर दिसतालो ते आनी त्या प्रमाणे तेणें कंप्लेनान त्या गाडयेचो नंबर घातलो GA08-62 बाकी तो फुडलो नंबर तो दिसनासलो, तो सगळो कॉलमन डिस्टॉर्ट जाल्लो. आमी जे आयडेंटिफिकेशन तेचेर तोंड कसो दिसता तो पुष्पराजान सांगलेल्या प्रमाणे पुलिसांनी लिमिटेड क्लून भरपूर एफर्ट्स घालून आपल्या सगळी इंटेलिजन्स हे करून कसो तरी ताका ट्रेस केलो आनी आयज ताका आतां अरेस्ट केला. आय वूड रियली लायक टू थँक PI कित्याक ह्या केसीन लिमिटेड तेजे कडेन क्लूज आसले PI कडेन, आमकां खबर नासलो कोण तो आनी इतक्या लोकांनी ताका आयडेंटिफाय करप आनी कल्प्रिटाक अरेस्ट करप वॉज अ रियली डिफिकल्ट जॉब which the Ponda PI has really done a commendable job. त्या खातीर हांव तेचे खूब आभार मानता. एक्झॅक्ट मॅटर कित्या खातीर जाल्लो? फक्त लेफ्टान गाडी घेतली म्हणून कांयच ना कनेक्शन, तो ताका वळखा पासून ना पुष्पराज, वळखना काय ना, रोड रेजी ऑन द स्प्लोर ऑफ द मोमेंट कितें तेचे तकलेन आयले की वो लेफ्टान कित्याक गेलो, सिग्नल पडले. एक्चुअली सिग्नल पडलेले आसतना लेफ्टान वचपाक अलावड आसा, लेफ्टान रस्तो आहा तो स्ट्रेट वचूंक ना जावं रायटान वचूंक ना, तो आपलो नॉर्मल लेफ्टान गेलो पण तूं गेलोच कसो सिग्नल पडलेले आसतना म्हणून अशें सांगून झगडलो म्हणून अशें पुष्पराजान म्हाका सांगला आनी अशेंच कंप्लेनान तेणें डिटेल घातला. वळखाना म्हणजे पयलींची दुश्मनी आसची ना, काय ना, पयलींची कांयच रायवलरी ना. पुष्पराजाची प्रॅक्टीस बिचोले तेची चडशे फोंड्यात येवटेन काय व्हडलें कनेक्शनूय ना आनी तो वतना वाटेक रोड रेज ती आनी एट द स्प्लोर ऑफ द मोमेंट ताका कितें जालें कोण जाणा त्या भुरग्याक आनी तो झगडलो पण देर इज नो प्रिवियस रायवल. एसॉल्ट म्हणजे आतां कितें एक्झॅक्ट मुठी खोटी मारल्यो ताका, मुठी बी तोंडार मारल्या आनी काळजाचेर मुठी मारल्या, पोटार मारल्या खंय तेच्या आनी खोट बी मारला म्हणून ताणें अशें कंप्लेनाच्या प्रमाणे ताणें सांगतना क्लियरली घातला सडनली गेव अ फिस्ट ब्लो ऑन माय फेस which I could manage to escape with my left hand. The accused was continuously repeating abusive words and again giving kick on my left leg and pushed me hard with both his hands. म्हणून कळ्ळें, मूठ मारले आनी खोट मारले आनी बुरश्यो ज्यो गायो घातल्या. ताणें सांगलें आपूण एडवोकेट केसीन वता जाल्यार ताणें एडवोकेटांकूय गायी मारल्यो, एक बुरशी गायी मारली आनी तुमी थंय XYZ म्हटलें आनी तशें एब्यूज केले. ते सगळे ताणें पॉयंट्स घातले कशे तरेन मारला तो आनी ताणें मेडिकल केला आनी मेडिकलान ताका इंजरीज मेळ्ळ्या. ओके, सो आतां सद्या कस्टडीन आहा पुलिसांचे तो? सद्याक पुलीस स्टेशनार हाडला ताका. आतां म्हाका 4-4:30 न्यूज मेळयल्या प्रमाणे ताका पुलीस स्टेशनार हाडला. आतां फुडलो तपास करतले ते कितें आसा ती सेक्शनां तेंच्यांनी अप्लाय केल्या आनी कितें मेळ्ळें जाल्यार ते कितें एड करतली सेक्शनां आनी फुडलो इन्व्हेस्टिगेशन कितें आहा तें करतले. आतां दुसरो जशें हांवें म्हटलें की अशें आयकलां की आतां तुमी सगळे एडवोकेट्स जे आसात हे प्रोटेस्ट करपाच्या मार्गाचेर आसात. कित्या खातीर एक्झॅक्ट प्रोटेस्ट कित्याक? तुमकां सेफ्टी काय ना? आमकां पळय प्रोटेस्ट करपाचें आसा काय ना तो दुसरो इश्यू, पण एज एडवोकेट्स आमी जेन्ना आमची ऑफिशियल ड्युटीज एक्सरसायज करता तेन्ना आमकां एडवोकेट्स प्रोटेक्शन एक्ट खंयच ना गोंयांत. सो आमकां जर कोणें ऑपोजीट पार्टीन कोर्टान जर 4 क्वेश्चन्स सुबेज विचारले क्रॉस एक्झामिनेशनान म्हणून भायर येवन जर कोर्टाच्या मारलो जाल्यार आमकां प्रोटेक्शन ना. सो आमकां एज एन एडवोकेट इन डिस्चार्ज ऑफ ऑफिशियल ड्युटीज जेन्ना आमी खंय वता तेन्ना आमकां कितें तरी प्रोटेक्शन मेळचें. सो एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट इज मॅन्डेटरी नाव इन गोवा.
कित्याक मायग्रंट पॉप्युलेशन इतकें वाडला, क्रिमिनल ऑफेन्सीस इतके वाडल्या, सो एलिगेशन्स काउंटर एलिगेशन्स कोर्टान जातात. कोर्टान झगडी करतना एलिगेशन काउंटर एलिगेशन करता वीच कोर्ट डिसायड्स. सो खंयच्या तरी पार्टीक एलिगेशनाचो राग आयलो जाल्यार आनी कितें केलें आनी एडवोकेटान आर्ग्यू करतना अशें म्हटलें म्हणून भायर येवन जर ताका मारलो जाल्यार ताका काय प्रोटेक्शन ना, आमकां सेफ्टी काय ना. सो एडवोकेट्स प्रोटेक्शन एक्टा खातीर कितें तरी आमी एक प्रपोजल प्रेजेंट करून एडवोकेट्स एसोसिएशनांनी सगळ्यांनी कितें तरी मुवमेंट करचो अशी म्हाका इच्छा आहा एडवोकेटांक प्रोटेक्ट करपाक.